चिंतीत आहा हांव तें, ओके, कित्याक म्हाका तें एक वर्ड न्हू स्कीप करूंक. एकलेंच कुशीक तूं बसलेलें. What is the problem there? हां, कितें जालें? हांवें एक टीस्पून हांवें गार्लीक घायलां आनी हॅलो, हाय, केशें आहाय सगळीं? आहाय बरीं? Fit and fine? Goa पावस पडटा, सायक्लोन येवपा आहा ही. आयज संडे, सो आतां हांव मिसा येयलां. सायक्लोन येता आनी पावस आयज पडलो दिसता आमगे थिंगा. मामा म्हणटाली सायक्लोन येवपा आहा बी मू. हो ब्लॉग आवट केदो जाता तो खबर ना, but stay safe, okay, take care. आनी आतां हांव हें करतालें, चिकन चिल्ली फ्राय. चोयाय, चोयल्या, हें चिकन हांवें मॅरिनेट करून दवरलें. सो तें पयलीं ऑनियन्स भाजले, गार्लीक आनी करी पत्ता, आनी मागीर एड केलां हें चिकन. मागीर हांवें एक टीस्पून हें गार्लीक घायलां आनी हें 1.5 टीस्पून हें शेजवान सॉस. मातशें टॉस करुया आनी मिक्स करुया. आतां वुडन दवलो यूज करपा जाय, उगडास ना. चोय, आसूं. शितूय करपा दवरता. सो उंच रायस यूज करता हांव, तुमकां दाखयता. बरें सारकें. तेज्या पयलीं हांव निलारा रायस यूज करतालें आनी आतां सिनारा. दाखयता उंच ते. सारके दोये फूल जाताय रायस आनी बरे टेस्टी. सो हांव आतां करता, आनी जेतलें डिनर आनी अर्द तें फाल्यां लंचा ऑफिसा व्हरपाक. हें पॅकेट तें सिनारा वायट, दोये फूल जाते रायस, टेस्टी जाते हं, सारके दोये फूल सारके. चोय, वा, सारको बेस्ट कास्ताचो सारके. हॉटलां रायस मेळटाय त्यो भाशेन. सो एक कप रायस कोता, कित्याक एक कप रायस म्हाका रातीचें बऱ्या पडटा आनी मागीर फाल्यांकूय व्हरपाक. 1 कप दुईन बी हाडलाय. एक आनी दोन, 2 कप उदक आतां आनी मीठ. सांत दवरता करपाक. प्लेस ना बरें, एक कॅमरा बी धरून स्पेस धाकटी आहा. Please bear with me. आनी ऑन करूंक जाय बटन, एक मिनट. सो दवरला, ऑन करपा दवरला. जाता शीत. चोय, शीत जाता. डीश रेडी जाल म्हगेली. ही न्हू दुसरे भाशे केलां चिली फ्राय. चोय, ही न्हू हांवें दुसरे भाशे केल्या चिली फ्राय. एशे को सदां कोत्ता ते भाशेन न्हू, दुसरे भाशेन. सदां कोत जाल्यार हांव एशे को मॅरिनेट करून आहलें चिकन. पळय, हांवें चिकन मॅरिनेट केलो आहलें. सो हांवें म्हणलें, ओके, हे भाशेन करुया chilli fry. Smells great. Taste करून मागीर सांगता तुमकां. जालें शीत. चोय, पळयलां, दोये फूल सारकें. चोय, chicken and rice. Few moments later. आतां जेयलां. बरें जाल्लें चिकन, बरें यम्मी तें. एशें कोन्न हांवें न्हू तें हें लायल्लें, कितें जाण तूं, कॉर्नफ्लावर चिकना. सो ते भाशेन दिसता तें. खूब बरें यम्मी जालें. तुमी ट्राय कराय. मॅरिनेट कित केल्लें जाण तूं? हांवें कितें लाय न्हू, हें टर्मरीक पावडर, चिल्ली पावडर, मागीर हें पेपर पावडर, कोरिएंडर पावडर आनी हें गार्लीक पेस्ट आनी कर्ड. आनी मागीर हांवें हें घायल्लो, हें कॉर्नफ्लावर, आनी मिक्स करून मॅरिनेट करून दवरलें. आनी मागीर तें बारीक पीस केले आनी हें पिया भाजतकच हांवें एड केलें. बरें लागतालें. चोय फालुडा पिता, हिंग ती फालुडा म्हणा, हिंग ती स्ट्रॉबेरी मिल्क म्हणटाय. एशें कोन्न धाकट्यो त्यो हें येताली सी फ्लो दिसात म्हाका, ती लस्सी येता चोय सी फ्लो, धाकटें पॅकेट अशें 10 रुपीज वो 12 रुपीज कितें. तेशें कोन्न फालुडाय येताली, बरी लागता सारकी. पूण चडशी आमगे थिंगा पसऱ्याचे बी फालुडा मेळनासली, लस्सी मेळटाली sea flow. I think so, I am 99% sure. Okay, तेसली थिंगा फालुडा म्हणाय, ती स्ट्रॉबेरी मिल्क म्हणटाय, बरी लागता. गरमी जातना हाडलें पिवपाक. आनी कितें शावट आवट घेता. ओके, सो आयची 5 जाण जेंका हांव शावट आवट दिता. The first subscriber is Piedad Fernandes from Leotolim, Lotle. So thank you so much for watching, thank you for the support आनी देव बरें करूं. Next subscriber is Carmen Costa from Calangute. So नॉर्थां चोयताय, नॉर्थां सो बरें दिसता. So thank you so much for watching, thank you for the support आनी देव बरें करूं. The third subscriber is Miguelina Rodriguez from Rachol, currently in UK. So she comments on almost all my vlogs, on all my videos. Thank you so much, even on the shorts. Thank you so much. देव बरें करूं. Thank you for the support. Then the fourth subscriber is Eulavia Desa from Neura. Okay, thank you so much. Thank you for watching and देव बरें करूं. And the last fifth, no, 1 2 3 4 5, fifth subscriber is Farrell Fernandez from Raya. So thank you so much for watching, thank you for the support and देव बरें करूं. राया सावन जायत जावं सबस्क्रायबर्स आहाय, राया, सावड्डे, मागीर हिंगसावन चडशीं आहाय मुगे सबस्क्रायबर्स. हे दोन प्लेसीस, राया आनी सावड्डे. दुसरे कडेन सावन आहाय असो कमेंट करूं ना. सो तुम हो व्हिडिओ चोयताय जाल्यार आनी तुम मुगे न्यू सबस्क्रायबर्स जाल्यार प्लीज कमेंट कराय तुमगे नांव आनी गांव. ओके, आनी तुमकां हांव नेक्स्ट टायम शावट आवट दितलें. ओके, सो तुम सगळें देव बरें करूं. God bless each and every one. आनी आतां एक सॉंग म्हणया. मुगे हांवें त्या व्हिडिओचे कोण कोण म्हाका सांगलो चोय कमेंट, हें सॉंग म्हळ्यार मू हें तोकल्या न्हू एक कित हें मुगे तोकल्या हें आहा एक चिंतीत आहा हांव तें. ओके, कित्याक म्हाका तें एक वर्ड न्हू स्कीप करूं पोटा. म्हाका आयज इन the morning एक कमेंट येयलो, कितू पाटी सो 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 म्हण काय मू, कितू पाटी सो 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 आनी जायत laughing emojis. I don't know तें सो सो तुका तो नेगेटीव कॉमेंट केसो तो खबर ना, बट तें हांव उलयत तेदो एशें कोन्न पोत पोतो चिंतपा येता. तें एशें कोन्न फिलरच न्हू, तो आमी केन्ना यूज कोताय. आमी एशें कोन्न कंटिन्यू करूं जाय जाल्यार सेंटन्स आमी यूज कोताय. सो मे बी हांव most of the time so use कोता आसतलें. What is the problem there? आं, कितें जाता सो यूज केलें जाल्यार? ग्रॅमॅटिकल मिस्टेक कांय जायना न्हू, सारकें आहा तें मोडटा. पोत पोतू यूज केल्यार कितें जाता, हांव start like I am a beginner in this YouTube journey, so तुम अंडरस्टँड जावपा जाय हांव फिलर्स बी यूज करत जाल्यार तें पोत पोतू उतर सो सो स्कीप करूं सोदिता हांव, बट मुगे तें सेंटन्स कंटिन्यू जायना if I don't use so. कळ्ळें? That's why हांव पोत पोतू so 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 गाता. ते व्हिडिओचे हांवें सांगलो चोय, तुमगे फेवरेट सॉंग कमेंट कोराय. सो जितल्यान कमेंट केलो तेंगे सगळे सॉंग्स हांवें म्हणली. आनी आतां मुगे एशें कोन्न डिफरंट व्लॉग्सां मुगे सबस्क्रायबर्स कमेंट कोताय सॉंग्स, सो हांव नोट डावन कोता. सो पोतून सो जालें, सॉरी. सो पॉज करूं पडटा, इसरत मागीर हांव. तुमकां हांवें ती सॉंग तुमगे फेवरेट सॉंग म्हणलो जाय आनी तुमकां दिसता I am capable of singing जाल्यार please comment your songs. Okay, I will note down आनी I will sing it for you. And even if it is an old one, पोरणे पासून आहलें हांव ट्राय करतलें to search for those lyrics and to search for any songs that are like published on YouTube, okay? And I will sing those songs for you. So comment korai, okay? So now I will sing a song that was commented by Maria D'Souza. She is my subscribers who comments most of the times, almost on all my vlogs. And she's the mom of Shivon. Okay, so comment केल song Mira Mira, the famous song Mira Mira. So let's start now. Okay. Mira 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 Mira, oh म्हज्या Mira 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 Mira, oh म्हज्या मीरा मीरा मीरा. मेवता म्हूण सांगलेलें म्हापशा शुक्राराक, आतां वरां जावन गेलीं गो बारा. खंय पावलें पावलें पावलें, ओ म्हज्या मीरा मीरा मीरा. तांबड्या कोराचें न्हेसलेलें, एकलेंच कुशीक तूं बसलेलें, कुच करून म्हाका तूं हांसलेलें, तेन्ना कालीज म्हज्या मोगान तुज्या लासलेलें. तांबड्या कोराचें न्हेसलेलें, एकलेंच कुशीक तूं बसलेलें, कुच करून म्हाका तूं हांसलेलें, तेन्ना कालीज म्हज्या मोगान तुज्या लासलेलें. मीरा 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 मीरा, ओ म्हज्या मीरा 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 मीरा, ओ म्हज्या मीरा मीरा मीरा. मेवता म्हूण सांगलेलें म्हापशा शुक्राराक, आतां वरां जावन गेलीं गो बारा. खंय पावलें पावलें पावलें, ओ म्हज्या मीरा मीरा मीरा. नुस्तें फारवता खंय तासाक, लागतच गोऱ्याच्या घांसाक. हांवूय पणजे गेलोलो डान्साक, थंय फारवलो मोगाच्या फासाक. नुस्तें फारवता हुंय दासाक तासाक, लागतच गोऱ्याच्या दासाक घांसाक. हांवूय पणजे गेलोलो डान्साक, थंय फारवलें मोगाच्या फासाक. मीरा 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 मीरा, ओ म्हज्या मीरा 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 मीरा, ओ म्हज्या मीरा मीरा मीरा. मेवता म्हूण सांगलेलें म्हापशा शुक्राराक, आतां वरां जावन गेलीं गो बारा. खंय पावलें पावलें पावलें, ओ म्हज्या मीरा मीरा मीरा. I love you. Oh Mira, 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 I will wait for you. Oh ho ho Mira, पुरो. Thank you. So आयचो व्लॉग इतलो धाकटो असो व्लॉग आयचो, कितें फोटय. So thank you for watching till the end. And मुगे एक व्लॉग गायला, हांव भोंवपाक गेल्लें, कोणें चोयलें ना, प्लीज चोयाय. Okay, thank you for watching and देव बरें करूं. Bye bye, take care.